हॅलो हाय म्हज्या सगळ्या नीज गोंयकार भावा आनी भयणीनो. सांगपाचें म्हणल्यार आयज म्हाका सी एम सराकी कितें सांगपाक जाय, मातशें डिस्कशन करपाक जाय सी एम सरा कडेन. कितें काय म्हणल्यार सी एम सर व्हेरी नायस, तुमी तो डिसिजन घेतला तो हांवें पळयलो फेसबुकाचेर. पूण कितें आहा सर, ताळी जी आहा न्हू एका हातान वाजना. कितें आतां तेंचो आमचो विरेश सराचो जो हें आसलो पळय हंगर स्ट्रायक, ओके, तो एकदम शांतीन चालू आसलो. कितें शांत आंध्रे कितें पयल्या दिसा राती एक फेसबुकार एक आमच्या भावान एक न्यूज दिलो की आमचो सर विश्वजीत राणे तो सांगता की आपूण 49,000 पब्लीक घेवन येता आझाद मैदानाचेर आनी तुमकां दाखयता म्हणून. कितें आनी तुमी सगळे दीस गोंयकारांनी कशें बी करून 4:30 आझाद मैदानाचेर येवपाचें. पळोवया तो 45,000 मनीस हाडटा काय हाडना तो. कितें तेका आमी पळोवया म्हणून. तेन्ना सगळे आमचे नीज गोंयकार भावांनी सट्यूट केले, आमी सगळे येता म्हणून. कितें कशें आसता न्हू सर, पळय आमी आतां रस्त्यार एक एक्सिडेंट जालो कोणाचोय जाल्यार आमी सगळे धांवता, आमी पळयना तो तो खंयच्या जातीचो म्हणून. तो हिंदू, तो मुस्लीम, तो कॅथलीक, तो सीख काय आनी कोण, तो मनीस म्हणून आमी वयता न्हू. आनी आमी गोंयकार सर, आमकां गोंयकाराक कितेंय जावं, तो आमचो दुश्मन जावं, पूण आमकां दूख जाता, आमी हेल्पाक वयता. आतां आमची युनिटी अशी जाला न्हू सर, आमी दुसऱ्या स्टेटी कडेन झगडोंक शकता, दुसऱ्या कंट्री कडेन झगडोंक शकता आमच्या गोंयाक लागून. कळ्ळें न्हू, आमची अशी युनिटी जाला आतां. कितें एक गोंयकाराक जर कितें जालें न्हू जाल्यार सगळे गोंयकार उठ्ठले. आतां तरी कमी आसले, पूण मागीर फुडें ते सगळे उठल्यार प्रॉब्लेम. तेका लागून मिस्टेक सर कोणाची आहा तुमी चिंतून पळयात बारीक. आमचो क्लासमेट आमच्या वांगडा शिकला, हांवें पयलीं सांगलां, तो सी एम सराचें कांयच आयकना, तो आपल्याक जाय तेंच करता. तो आनी 2 आहा MLA. कितें आपल्याक जाय तेंच करता, सी एम सराचें केन्नाच आयकना. तेका लागून सी एम सराक खूब पेशन्स काडचो पडटा, सॉरी मागची पडटा, आनी कितें करचें पडटा, हांगा धांवचें पडटा, थंय धांवचें पडटा. कितें म्हाका सांगा सर, आमचे सर विश्वजीत राणेक तेका कित्याक सांगूंक जाय आसलें अशें? तेणें भडकयलो न्हू लोकांक, कोणाकी राग येतलोच न्हू. आतां म्हाज्या घरान येवन कोणी म्हाका दादागिरी केली जाल्यार दुसऱ्या आमच्या सायडीच्या लोकांक राग येतलो काय ना? येतलो न्हू. तशें कितें आहा, आतां प्रॉब्लेम क्रिएट तेणीच केला, आनी त्रास दुसऱ्यांक, त्रास पुलिसांक, बाबड्यांक, सगळ्या लोकांक त्रास, तुमकांय त्रास, आमकांय त्रास. अशें करपाचें नासता. आनी हांवें 2 व्हिडियो पळयले, एक वास्कोचो, थंय स्ट्रायक चालू आहा, आनी आयज हांवें पळयला थंय स्ट्रायक चालू आहा, ते पंचायती कडेन खंय तरी. वास्को थंय ते कॉलाक लागून झगडटा खरें, पूण ते दुसऱ्या कंट्रीचे, दुसऱ्या स्टेटीची नांवां घेता. कितें आनी हांगा तो आयज तो म्हणटा कितें कोणाचें म्हणलें तरी औरंगजेबाची पंचायत, कितें अशें कितें तरी म्हणलें ताणें. आनी देवसारांचें कितें म्हणलें, आतां औरंगजेबाची परमिशन घेवचें पडटलें, कितें अशें तरी कितें तरी म्हणलें ताणें. हांव कितें म्हणटा, तुमी झगडा, मोर्चा काडा, कितें, पूण मोर्चान न्हू असले मनीस आसता भितर न्हू, ते दंगे करपी आसता. कितें ते आमकां पळोवन आमची युनिटी पळोवपाक जाय केन्नाय. कितें ते असले वर्ड यूज करता लोकांक राग हाडपाक. कितें कोण ना कोण तो पॉयंट धरता, उलयतना एक टंग आमची भायर येता आनी मागीर परती भितर वयता. कितें आमी चिंतून उलोवंक जाय कितें उलयता तें. कितें दुसऱ्याक वायट लागतलें काय, कोण रिवेंज घेतलो काय, अशें कितें आमी दुसऱ्या स्टेटीची नांवां, दुसऱ्या कंट्रीची नांवां, कितें दुसऱ्या लोकांचे धर्माचे अशें आमी कांयच उलोवपाचें नासता. कितें कळ्ळें न्हू. तेका लागून मागीर ते मिसअंडरस्टँडींग जाता, ते व्हडलें जाता. तेका लागून सर तांकां सगळ्यांक फॉरगिव कर. कितें
आय एम सॉरी, हांव सॉरी मागता तेंच्या वाटेनसून. आनी आमचो सर जो आहा मेन, आमी पळय आमचे गोंयकार आमचो विरेश सर आमचो गोंयकार, नीज गोंयकार, ताका लागून आमी गेल्ले आझाद मैदानाचेर. आमी फुडें वचोंक ना आनी खंय, आमी ताका हेल्प करपाक गेल्ले. कित्याक आमी नीज गोंयकार, आमी कोणाकी नीज गोंयकाराक आमी डेली हेल्प करपाक रेडी. आमच्या भावाक, भयणीक, आवयक, बापायक, नीज गोंयकाराक, कळ्ळें न्हू. आनी विजय सरदेसाई सर आहा पळय, तेंची मिस्टेक ना काय तेतून. तेणी रायट उलयल्ले एक्चुली, तेंचो डिसिशन सारको आसलो कितें. आनी विजय सरदेसाई सर तुमकांय हांव सॉरी म्हणटा सगळ्या लोकां कडल्यान. हांव सॉरी मागता, तुमी राग धरूं नाका. नेक्स्ट टायम कितें जाल्यार प्रॉब्लेम आमकां तुमी जाय, ओके. आनी आमचो एक्टर वासंती सर, तुमची कांय मिस्टेक ना. लोक एक वर्डाक न्हू दुसरें कितें करून चिंत्ता, कळ्ळें न्हू. थोडे लोक तशे आसा, कितें प्रॉब्लेम क्रिएट करपाक कितेंय करूं शकता मनीस ह्या जगान. ताका लागून आमी सगळे नीज गोंयकारांनी सांबाळून कितें उलोवपाक जाय, चिंतूंक जाय. आनी कितें डिसिजन घेवपाक जाय ते सारके बरे डिसिजन घेवपाचें आसता. कितें आतां पळय आमचो उपास चालू आहा, हांव फोट उलयचो ना. कितें उपास आतां आमचो मुस्लीम भावांचो बी उपास चालू आहा, कॅथलीक भावांचो बी उपास चालू आहा. आतां फुडें हिंदू भावांचो उपास चालू जातलो. कितें आनी उपासान कितें आहा, मनीस उपास असो मनशाक बांदून दवरता, मनीस फोट उलोवंक शकना, मनीस दुसऱ्यांचेर वायट नजर घालूंक शकना, मनीस कोणा कडेन फायट करूंक शकना, मनीस आपूण फायट करून आपणाक रगत काडूंक शकना, उपास तुटता. मनीस कोणाक गाळी घालूंक शकना, उपास तुटता. कितें मनीस कोणाक थापट मारूंक शकना, उपास तुटता. कितें उपास म्हणजे एक डेंजर. शपथ घेवन मनीस तोडटा. कितें पूण उपास इतलो डेंजर, उपासाक लागून मनीस सब्र करता, पेशन्स आख्खो दीस. कितें सकाळी 4 उपास धरता पळय, सांजचे 7 पर्यंत पेशन्स मनीस बरेपणान देवाचें करून आपलो उपास राखता. हां इतलें तुमकां सांगूंक जाय आसलें म्हाका. जर तर हांवें कितें सांगलां, रॉंग उलयलां जाल्यार म्हाका सॉरी, फॉरगिव करा. आय एम सॉरी. कितें हांवूय नीज गोंयकार. कितें कळ्ळें न्ही. आमी नीज गोंयकार आनी आमी सदां सगळ्यांक सपोर्ट करतले, हेल्प करतले आमच्या भावांक, भयणीक. कितें आतां तुमी पळयात कितें करपाचें तें. ओके सीएम सर, गॉड ब्लेस यू. कितें गॉड ब्लेस यू. जय हिंद, जय गोवा, जय भारत.